आज एक सिंपल कीर लंबाड्याग अशी असले सिंपल आमची रेसिपी साक तुम्ही मिगेल षड्रसा कुकिंग चॅनल सब्सक्राइब करू विसरू नकाची तुमगेल फ्रेंड्स आलागी तुमगेल रिलेटिव्स आलागी पुरा जनाके या चॅनला बघे सांगायची आणि शेअर करायची लाईक करायची कमेंट करायची आता या कीर लंबाड्याग अशी कशी करची म्हणून पळया कीर लंबाड्याग अशी का जीव कीरलं जाऊ का व कीरला आम्ही शिंदून 2-3 दिवस उदकांत घालून काण ताजे कर म्हणटा पळय विशस म्हणटाची ते काणू क्लीन दवरलेले हें काडलेले किरला कुडकी अक्का जावक आंबाडो आमसाणेक ते कीर आंबाड्याचे कॉम्बिनेशन भारी लायक जत्ते ते किरला कुडके आंबाड्या ಒಟ್ಟು सुरवेक शिजोवन काडचे एक कीर जीव कीरला असलो वय म्हण जाल्यार आमी आमची गेले कितली की वेरायटीज रांदय करताची कीर आंबाड्याक अशी किरला निळे सुक्कें तशी अशी किरला कुडकी घालून आले पियावा गशी बरशी घालचे कीर लंबाडा न्हणचे आमी करना ना तेला आयटम ना तितले टेस्ट आमकां आमचे गेल्याक एक कीर्ल दिल्यार एक वाराक जावक जाल्यार रांदय आमकां आमी ताजें करू रेडी आसाची तितले वेरायटीज करताचे आमी घेयात वो किरला कुडको शिजलो जीव कीर्लू आंबाड्या ಒಟ್ಟು शिजलो मस्त शिजवण ना कीर्लाक तेवे तर नो असो कुडको अक्का तर मीठ घाले आंबाड्या ಒಟ್ಟು ते शिजून येताना मीठ घाल आता एक मासोल जावका अक्का मासोलू उडदा दाळीच मासोलो एक 2 चमचे उडदा दाळी नारलेल तेला भितरी लायक गोल्डन ब्राऊन कलर येवताय भाजून घेवचे सोय कांतून हांव रेडी केला शाण मग गोल्डन कलर येवका ताका भाजून घेवचे आणि हद तिकू म्हळ्यार मस्त तिकू न्ही मस्त सुरबूसूय न्ही हदची तिखसाणीचे मासोल रेडी करच्यो मस्त न्हय करून नज मासोलू चिक्की खर असू का म्हळ्यार सुक्या पशीची की न्हय जावका घशे मासोलशी आता मासोल रेडी करचे आमगेल कीर लांग शिजून रेडी जावन बसला मीठ आनी लागून आता वाटेल मासोलाक घालच्यो चिंचाम घालचे नाका त्यामुळे आमी आंबट घाला कीर्ल शिजयतना याक मासोलाक घालच्यो भारी सिंपल अशी रांदय मात भारी परंबळी जाता तो उडदा दाळी परंबळस पळयाची मासलाक भारी हायलायट जाता तितले रुची जाता जेवन काल्लोन जेवच्याक ती आमगेली गशीक मासोल घालून हद केले आनी तेला आयकून खतखत येवका ये मस्त पातळी करून अज उडदा दाळ घालता देखून खतखत येता चिकी दाट जाता जाल्यार चिकी घश म्हणटा चिकी दाटी रब्बू काय रांदय बारी लायक जात पण आईल खतखत अक्का आनी अक्का ते एक पण्णय तशीची कसले ना बरी करबेवनी ससम मात्र ससम घालचे एक 1.5 चमचे आनी ताका करबेव घालच्यो आता घम परंबळ्याच्या सूर जालो फण्णाच्यो अशी ते उडदा दाळ भाजून तो मासोल खतखत येईल ताज्यो एक बारी परंबळेत सांग एक पुळ्ळी कलरान दप मिगेले मायन जीव किरलाचे सिजना वेळार तातवळी करचे आशिल्ले बारी टेस्टी जाता तुम पूरा जन कोरून पळयाची आनी तुमगेल व्ह्यूज कमेंट सेक्शनाक घालूक विसरू नकाची थँक्यू फॉर वॉचिंग.